Welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. Today, several sports personalities have been neglected by the BJP government in Goa. Their efforts are not appreciated. Sports infrastructure has not been up to the mark for the upcoming talents in the state, says former national footballer Desil Franco on Sunday after joining the All India Trinamool Congress. Even Goa boxing champion and Olympic referee from Goa, Asia only, that is Lenny Dagama, joined the TMC with an aim to take Goa and sports ahead with Didi's guidance. Being a sports person, I will talk about sports. I think Mamta Didi, we call her Didi, has done a great job. Every footballer, every sports personality in the state has got their opportunity post-retirement, some job or the other. Today, I am an international player, but I don't have a job. I am here to serve people on my own. And now, Trinamool Party has come to me to serve the people on their behalf from my constituency. I will be more than happy to serve the people of Saligaon constituency and the people of Goa if people want me to. I'm here to help everyone. As a sportsman, Sir Prasun Banerjee always says we have a lot of emotions for people, and I think, yes, as a sportsman, I have emotion for every problem that people face. Our basic amenities, where are they, my friends? Bawano khoy asa? Tu turata mapsa san konela meeting amche roste poyat. Suna recently ek cyclone zale 7 दीस 8 दीस उदक ना बांयचे ओडून काडटात कोणाले टँकी हाडून भरतात खुंयचे हाडपाचें उदक आमचो गव्हर्नमेंट तर ह्या टायमार आमकां पावना केन्ना पावतलो इलेक्ट्रिसिटी आज दिसाक 4 दीस जाले 5 दीस जाले इलेक्ट्रिसिटी चलना भुरगीं आतां आमची ह्या पॅन्डेमिकान कोविड सिट्युएशनान ऑनलायन क्लासीस चलयतात कामां आमची ऑनलायन जातात पूण इलेक्ट्रिसिटी ना इट हॅम्पर्स द वर्क that is going on in the state. It hampers a big time. So the basic amenities are not there in place. And given an opportunity for this government, I think we will be there to give the basic amenities to the people. I am not promising a Taj Mahal in Saligaon. Neither I am promising you stars. I am not a superstar. आम्ही खूप सोसला आणि लोक आमकां म्हणटात सुशेगाद लाईट कंटिन्युअसली वेता रस्ते फुटुल्ले आसा कितले फावटी आमी गव्हर्मेंटाक सांगले पूण कांयच जावंक ना ते दीस चीफ मिनिस्टर येता म्हूण बेश्टे रस्ते वयल्यान प्लास्टर करतले पत्ते रस्ते फुटुल्ले आहा कोण आमचो कुयदाद घेता कोणूच कुयदाद घेना आयज तृणमूल काँग्रेस ती ममता बॅनर्जी ती दीदी वाणो घालून भोंवता पूण शी इज अ फायर ब्रँड शी डज नॉट गेट स्केर्ड ऑफ एनीवन यू सी हर you must have seen her at last elections in Bengal when, as Denzil said, as Mr. Advocate Yatish said, as Mr. Prashunda said, Prime Minister went down with his entourage to Bengal. All the ministers went down to Bengal, but Trinamool Congress reigned and won very handsomely. And if all of you all support, we will do the same thing in Goa. Goa Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the Minister of State for Tourism in the Union Government, Shripad Naik, paid homage to the father of the nation on his birth anniversary at Old Goa. CM spoke on Mahatma Gandhi's and his contribution to the nation. We are taking forward what Gandhiji has said about Garam Swaraj, that cleanliness and self-reliance, he added. Vande Mataram, Vande Mataram, Sujalam, Sufalam, Malaya Shitalam.
सकल लोकमा सहुने वंदे निंदा न करे रे सकल लोकमा सहुने वंदे. खासा आम्ही पळयता की हो असो एकूच सुवाळो आसा ज्या सुवाळ्यात आम्ही सातत्यात दर वर्सा सर्व धर्म समभावता म्हणजे सरकारच्या वतीन आमच्या हांगासर आमच्या गितेचे पठण करपी आमचे समेस्त पुरोहित हांगासर हजर आशिल्ले. आमच्या बायबलाचे आमकां गांधीजींच्या बद्दल विचार सांगपी फादर हांगासर हजर आशिल्ले आनी कुराणांतले गांधीजींचे विचार हांगासर समेस्त लोकां मदीं दवरपा खातीर मौलानाय हांगा हजर आशिल्ले. सत्य अहिंसा आणि त्याचबरोबर सर्व धर्म समभावता हाचे सातत्याचे प्रतीक म्हणजे महात्मा गांधीजींनी जे विचार दिले तेच विचार अजूनही बी आताचे सरकार सगळ्या लोकांमध्ये व्हरपा खातीर आमचे भौमानिस्त पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी सगळ्या सातत्यात वावुरताना आम्ही पळयता. निश्चितच आमच्या प्रत्येक गावातले 191 गावांत आशिल्ले स्वयंपूर्ण मित्र 14 म्युनिसिपालिटीनी आशिल्ले स्वयंपूर्ण मित्र आज खूप खोस भोगता. जेन्ना गावातले सगळे पंच सरपंच गावातले सगळे सोशल सर्व्हिस सोशल वर्कर्स हे सगळे जेन्ना गांव स्वयंपूर्ण करपा खातीर फुडें येयल्या महात्मा गांधीजीच्या प्रेरणेंतल्यान आमकां जेन्ना गांव स्वयंपूर्ण करपाक जाय प्रत्येक गावातल्या अंत्योदय ह्या तत्वाचेर महात्मा गांधीजींनी सुरू केल्ले परत अंत्योदय म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस हाच्या पर्यंत सातत्यान पावपा खातीर आशिल्लो आमचो प्रयत्न होय परत एक म्हणजे आमी म्हणटा की गांधीजी खरी श्रद्धांजली आसतली. Finally, after years, the closed Ribandar Health Center doors were opened by Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Gandhi Jayanti. On Saturday, the newly renovated health center at Ribandar was inaugurated. This was a long-pending demand of the locals and nearby areas. Big hand, as तू सांगितलं वैर घेता सांगू म्हाका काय जरुरी करून जाता. सत्य अहिंसा आणि सर्व धर्म समभाव या भावनेचेर महात्मा गांधीजीचे विचार आशिल्ले तेच विचार फुडें व्हरपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर जमल्या आनी आयज त्याच बऱ्या दिसा गांधी जयंतीच्या दिसा आमी हे उक्तावण करता. म्हजे बरोबर हेल्थ मिनिस्टर बाबूश राणे आसा, MLA बाबूश बनसरात, त्याच बरोबर हेल्थ डिपार्टमेंटाचो इन्चार्ज डायरेक्टर एंड ऑल स्टाफ त्या बरोबर हांगासर फादर आनी बाकीचे सगळे समेत कावन्सिलर आनी सगळे जाण. आनी निश्चितच म्हणजे कोविडांतल्या काळांत आमी म्हणटात की लोक हॉस्पिटला कडेन वचपाचो कमी जावपाक जाय. टेलिमेडिसिन्स ह्या सर्विसीस जाता उपरांत हाफ द पीपल हांकां हॉस्पिटलांत येवचें पडचें ना. म्हाका दिसता अशा बऱ्या पद्दतीची सर्वीस ताच्या लिडरशिपीच्या सकयल बांबोळेच्या अपेक्स हॉस्पिटलांतल्यान आमी सुरू करता. ही लोकांक खूब खूब फायदेशीर ठरतली. अशा पद्दतीन गोंय सरकार हें हेल्थ फॉर ऑल ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल आमी सगळ्या जाणांक बरी म्हणजे आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग वन्स अगेन फॉर द विश्वजीत and his entire team. Activists and traditional vendors selling fruits and vegetables have demanded the shifting of traditional vendors into the newly renovated market complex that is completed but locked since last 1 year. Vendors said that MMC initially requested them to move out of the market since it was to be renovated but after renovation the complex was locked and the keys handed over to MMC for the last 1 year. आम भायर बसतात भायर बसले न्हू भायर बसले म्हणटे आमकां भितर गायल्यार ते सगळे फ्रूटकार आहाय ते सगळे रस्त्यार बसताय लोक आटे एपार घेवन वयताय आनी आमकां तो भितर गायले आनी आमी बसले आनी हो सगळे लोक रस्त्यार बसतात ते कितें आमकां आमची सगळे लुकसाण आमी वरोस 1.5 वरोस जाले आमगे सगळे एपार आमगे लुकसाण जावन वर सगळे वयलो आनी आमकां कांय म्हणून ना आमकां कितें आमकां तुमी दित म्हूण विस्वासान आमी भायर रावले न्ही आनी ओपन करता म्हणून आमकां जाय तें थोड्या दिसान करता म्हणून आमी भितर गायले ते आनी भायर काडली आनी आमची खबर ना आमी वचून येयली बसूनच आमी आतां रीण पडले आमकां कोण हारी करता. तुमी आतां आमकां दित म्हूण फटयले सारकी करपाक आमी थिंग भितर येपार दवरलो दुसरी तुमी धुयता म्हणलें आनी आमकां भायर काडले आनी समजी चाय केली काम रावून दिली. आमी विचारपाक गेली तुमी कितें कोताय काय म्हूण
आम कोत्तले अजून पासून आतां वर्स जायत आमी भीक मागताय एक भिकऱ्या भाशेन आमी भीक मागून रस्त्यार बसलो हाय भिकार बसले ते भाशेन पूण आमची तुमकां कोणाक पण गेल ना आं इतली वर्सां आमी सामान दवरलें तें मार्केट हिंग आमी भोंवन देखो रावली भितर देखो आमी भोणकोणी भाशेन रावन हें केलें पूण अजून पासून तुमी चिकना रस्त्यार भोंवता लोक आं आनी आमी एक रस्त्यार फुटपाथाचेर सगळे लोक ते भायलो वेपार घेवन वयता आनी आमी येताय वयताय बायसां वयताय रित्या हातीन गारो वयताय कोण चुकोन येयले जाल्यार 1 किलो गेले जाल्यार आमी गारो वयता दिसपाटी रावता आमगे फोन आमी तुमी आमकां कितें सांगूंक सोदता आतां आमचें मार्केट कंप्लीट जालां तुमी आमकां बरें हातूंत तुमी करपाचें आनी आमी भितर जर बसली आमकां तुमी भितर वयचयले जाल्यार भायर आहा ती सगळ्यांक तुमी काडपाचें आनी सगळ्यांक भितर हाडपाचें ना जाल्यार खंय एक मार्केट करून आमच्या जमो तुमी करपाचो तेजें मार्केट आसा मेन मॉडर्न म्हणजे मेन मार्केटानूच जे ओल्ड फीश मार्केट आसा ताची परिस्थिती अत्यंत बिकट अशी आशिल्ली म्हणजे तो गुदांव असो जाल्लो लोक थंय सगळे डंपिंग करताले तांचीय चूक ना त्या मार्केटाक एक्चुली वेंटिलेशन बी कांय नाशिल्ल्या कारणान लायट नाशिल्ल्या कारणान ते सगळे लोक रस्त्यार आयले आनी तो जागो ते सगळे आपले सामान दवरपाक आनी आपले सगळे ते गचणी करून थंय गुदांव असो जाल्लो ती ग्रॅज्युअली दाजी कावन्सिलर आसतना दाजी लास्ट टायम तेन्ना 14 फायनान्स कमिशनाच्या थ्रू तांणी 20 लाख रुपया खर्च करून ते मार्केट एकदम चकचकीत केलें फूल टायल्स नवे तांकां प्लॅटफॉर्म्स वेवस्थीत लायटींग वेंटिलेशन हें सगळें करून एक बऱ्या पैकी तांणी मार्केट रेडी केलें आमी वास्को फाटी उरला म्हणत जाल्यार आमचो आमदार खंय तरी फाटी उरला तुमी पळयात की मुरगांवांत पळया मिलिंद नायक जो आसा अर्बन डेव्हलपमेंट 2 फावटी जिखून येयलो थंय कितलें काम सुंदर जाल्लें आसा तशेंच तुमी दाबोली चला की सगळें बरें जाल्लें आसा एलिना साल्दाना ती बरें काम करता आनी हांव जेन्ना वेंडेसा कडेन गेलो बाबा म्हणून आसलो तूं BJPचो मरे म्हणून आसलो तुमगेलो आमदार कोण काल्लू सालमेता हांवें म्हटलें आंटी हांव विचारता ना म्हणून आसलें हांगा म्हणून आसलो सगळें तुवें मार्केट पळयलां आनी मार्केट अशें आसलें की डंप यार्ड जाल्लें 10 वर्सां जाले डंप यार्ड जाल्लें ह्यो दाजी सरकार जो आसा तो ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आसलो हांवें दाजीक विचारलें दाजी बाबा कितें जालां बाबा कित्याक जायना दाजी म्हणाले विकी म्हणाला आपूण ही फायल प्रोसेस केला आनी आपले 2020 आपले सगळे रेडी जाल्ले आसा आनी जे जाणटे लोक आसा ते जाणटे लोक अक्षरशः रडोन सांगता बाबा म्हणटा जेन्ना आमकां म्युनिसिपालिटीन सांगलें की आमी हे रिनोवेशन करता म्हणून काम अक्षरशः तेंच्यांनी सामान भायर काडलें आतां तेंच्यांनी कितें सांगलें म्हाका आमी रिपेरींग करता मागीर तुमकां दिता आमकां दिता म्हणटा तशी आमी खूश जालो आमी त्या चिखलात रावलो आयज धुतत तर आमी उदकांत पडलो सुद्दां तरी आमी आसो गुतूत कित्याक आमकां जाया न्हू म्हणून मागीर तेंच्यांनी कितें सांगलां आमकां बिलां पास जावंक खंय 4 दिसां साठी तुमी हाल काडा 4 दिसांनी तुमकां चाई परत दिता आमी आं आतां 7 महिने जाले तरी म्हाका ते 1 दिवस तेंच्यांनी चाई दिवं ना परत तेंच्यांनी काय विचारूंकय ना बाबा तुमची काय कितें गैरसोय आसा लोकांनी जावन तांकां सांगलां बघ ती बिचारी जाणटी मनीस येदा उदीक वत्ता तिचे पाठीर बसता तुमी कितें तरी तिची इन्क्वायरी ना आमी दितलो तांकां बसता आश्वासन कितें दितात कशें ते तुमी गेट उक्ती करा आमी आसतना गेट उक्ती करून दाखया मी जाया मतर मी मेले तरी माझ्या पाठशी पुढे. When will Goa see good roads? This is one question that every Goan and even the visitors visiting the state have. Today in this story, we will show you the P-light of the bad roads, especially in the coastal areas of Anjuna, Bagator, and Seolin. Locals have questioned if the authorities are waiting for untoward incident to repair these roads. आता आमचो आतांच हे स्टार्ट जाल्लो आहा टुरिस्ट सिजन आनी आतां देवाचे दयेन पावसूय ना बरें वत घातलेलें आहा आनी आमचे सायडीचे जे यंग यूथ आहा ते चडशे धंद्यांनी आहा रेंट ए कॅब टॅक्सीज रेंट ए कार आनी रोडांची अशी दुर्दशा जाल्ली आहा अशें घोणके पडलेले आहा की गाडयांक काम येता लोकांक भेणांक प्रॉब्लम जातात आनी ट्युरिस्टांकूय त्रास जातात तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता आतां क्लायमेट सद्दां बरो आहा तेन्ना सरकारा मागता
ॲटलिस्ट पॅच वर्क तरी करचें, पॅच तरी काडचें. जर आतां हें करून गावना, हॉट मिक्स करून गावना, टारींग करून गावना जाल्यार पॅच तरी काडचें आनी लोकांक आनी ट्युरिस्टांक रिलीफ दिवची, जणे करून लोकांच्या गाडयांक काम येवचें ना. रेंट ए कार आहा, रेंट ए कॅब आहा, प्रायवेट गाडयो आहा जाणां तांकां काम येवचें ना. इतलेंच मागता हांव की बेगचे बेगीन हे पॅच वर्क करून हो रिपेर तरी रोड करचे अंजुना कायसूचे सगळे तरी आनी शिवोले कॉन्स्टिट्युन्सी स्पेशली. Special council meeting of the MMC in Murmugaon on Friday heated up over the market encroachment drive, restoration of MMC building, pay parking facilities, and beggars menace. While Councillor Girish Borkar said that the market committee had recently been acting selectively on vendors and harassing them in the name of encroachment drives. Watch. Parking major issues are Vasco municipality area Vasco Pata major issues are पार्किंग ही गरजेची आहे. रेव्हेन्यू तो सेकंडरी पार्ट. रेव्हेन्यू येतली पार्किंगची की पणजे पळयला तुम्ही सीसीपी अंडर पार्किंगची कशी स्मूथ चलता सगळे, खंय आडमळी येना. वास्को पळोवंक गेल्यार हांगा वेंडर येता, बारीक बारीक मस्ती करता, गाडी घेवन येता, आपले फ्रुट्स विकता, तो रस्त्यार गाडी दवरता, फ्रुट्स घालता, विकता आनी पार्किंग खंयतरी समस्या निर्माण जाता. तुम्ही पळयला आसतले वयता ते मोटरसायकली आडवे चिडवे लावप, खंयतरी पार्किंगेचो समज दवरले प्रोफेशनल जाता ते जावपूच जाय. 5-10 रुपया आसता कितें आसा ते दिवंक जाय की जे रेव्हेन्यू जनरेट जावपाचो न्हू तो शिस्त बाळगोवपाची तितलीच गरज आहा. तूं 10 रुपया दिले काय मनीस बाबा सारखे लायन टू लायन गाडये लागतले, बरें सिटी बरी सुंदर सरी खंय वयता ते पार्किंग पुलिसांक आडमळी येवचें ना आनी खंयचे पालिकेकूय खंय स्मूथ जातले. देर इज अ प्रोसिजर टू बी फॉलोड, सो तो फॉलो केला काय कितें हें आमी आज मिटिंगेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. पूण तांणी सांगलां ताका कन्सल्टंटाक आपयता म्हणून आनी ताका सांगलां आमी आतां केलां तें केलां, हाच्या फुडें जें काम जातलें, जे नळे आसा जे पळय ते जो लूक आसा बिल्डिंगेचो नळे बी घालपाचो तो कंप्लीट करात. आतां जे कौन्सिल आहा ते एकदम बेस्ट कौन्सिल येयल्ले आहा. तुमी जे आयकलां त्या भाशेन ह्या फुडें आमचें जावचें ना. आनी हांवें ऑलरेडी हांव म्हटल्यार हांव आनी सीओ यांनी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें एमआय की आमचे म्युनिसिपल मार्केट कमिटी आहा तांकां सारके फूल सपोर्ट करपाचें आनी इलिगल एन्क्रोचमेंट आहा ताका थारो दिवपाचो ना म्हणून ऑलरेडी सांगलेलें आहा. सांगपाचें म्हटल्यार रिगार्डींग रिन्युवेशन ऑफ म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आहा तेन्ना आमचो म्युनिसिपल स्टाफ म्हटल्यार म्युनिसिपल नासलें आमचें तेन्ना एडमिनिस्ट्रेशन आसलें तेन्ना तेंच्यांनी कितें डिसिजन घेतलें आनी कितें एग्रीमेंट आहा तें आमकां खबर ना. आयकून घे रे. माता स्कूल आहा न्हू ते माता स्कूल आहा ते एमपीटीचे जाग्यार आहा. पण ह्या फावटी फर्स्ट टायम ते आमच्या म्युनिसिपालिटी मार्केटान पावले. जे भाव आमचे ग्रोसरी आसा ते तांदूळ बिणून दवरपाक भायर दवरता तांकां भितर काडपाक लाय म्हणपाले. पूण मागीर जेन्ना ते लोक आमचे कडेन येयले सांगपाक लागले आमकां त्रास करपाक लागले. पयलोच हांगा पॅन्डेमीक आसा आनी टायम बरो ना आनी गिरायकूय ना आनी हे आमकां त्रास करता. On Friday late evening, the Urban Health Center MAPSA organized advocacy workshop and dengue and malaria. Where we will get clean water? In construction sites. Mosquitoes are more because there is water everywhere. So what we have to do is prevent water connections. Water connections are enough. Mosquitoes are enough. So that is why we have to avoid water connection. Unnecessary water connection should be avoided. Even if water connection is to be done, that's the way. What we can do? Coverage. Excellent. This is the way we will prevent the mosquitoes from babies from becoming big. आमचे तर वखत ती पाहणं तुम्ही हेल्थ सेंटरला घेऊन जाता. आता सांगा तुम्ही सॅनिटरी इन्स्पेक्टर या रगत चेक करा. नेगेटिव्ह बरोबर आणि निकालचा सांभाळ करतो. Okay, so main important in the yard is cleanliness drive. Cleanliness. आता दिसाने नुसतं करपाचं. Every day करपाचं actually. At the end of the day काम झालं काय ना? एक अशाच शॉपनी जाऊन निघून जातं आपलं. हां? ओके? आणि किती प्रॉब्लेम होता तुझी तिथं यार्ड?
शॉपां बंद आसतात, थोडी शॉपां बंद आहात, सगळीं चालू आहात. पण केन्ना केन्ना कितें जाता, बंद आसता शॉपां. ही बंद आसल्या नंतर वयर तो रुफान मातसो गळटा. ओके, गळटा जाल्यार मागीर उदक उरतलें साठून भितर ही गळाक लागली. आमकां कळोवचें पासून ना. कोणाची शॉपां बंद आसा ते ओनराक ते करून केन्ना केन्ना उकडून नितळ करपाक जाय. ओके, खंय गळटा कितें जाता तें पळोवपाक जाय. कित्याक आमी कितें सांगलां, इतलें उदक पुरो गुड्डेन पासून उदक असल्यार दॅट इज इनफ. 8 दीस तो गुड्डेन पासून उदक उरलें ते जळारी पुरो मल्टिप्लाय जावपाक. आनी ती जळार मागीर येवन आनी सगळ्यांक मागीर इन्फेक्ट करपाक पुरो. ताका लागून उदक साठून दिवपाक जाय खंयसरूच. मागीर आमी बाकेटी वत दवरता आनी कितें आयटम्स न्ही, बाटल्यो, चडश्यो बाटल्यो, सॉफ्ट ड्रिंक्स येतात पळयले भितर, आनी कितें कापां, चायेची कापां. Well, that's all we have in today's HCN Evening News Bulletin. Thank you for watching HCN. For more alerts and updates, please do follow us on Facebook and Twitter by simply following it as O Herald Goa. Until then, goodbye and take care and be safe.